सोमारा गोयची नेटबॉल टीम बंगळुरांत वचपाक भायर सरली। गोयची ही टीम बंगळुरांत जावपी चॅम्पियनशिपांत वांटेकार जातली। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। आज गोयची पयली मिक्स नेटबॉल जी टीम आसा ही बेंगलोर हांगा पयली फर्स्ट नेटबॉल मिक्स चॅम्पियनशीप जावपाची आसा आनी तेचे खातीर गोयची जी मिक्स नेटबॉलाची टीम आसा ही काल राती रेल्वेन वचपाक बेंगलोर हांगा भायर सरले कडेन आसा आनी तेणी सांगले कडेन आसा की आमकां मेडल मेळटलें आनी आमी चॅम्पियनशीप जिखतले म्हण कित्याक फाटली जेन्ना नॅशनल गेम जाली त्या टायमार तेणी मेडल हाडली आनी ह्या मेडला खातीर तांकां खूब प्रोत्साहन मेळ्ळे कडेन आसा आनी करेजी मेळ्ळे कडेन आसा आनी ही जी मिक्स नेटबॉल जी आसा ही पयली फावट ऑर्गनायज केल्ले कडेन आसा आनी ही पयली नॅशनल चॅम्पियनशीप जी आसा ही बेंगलोर हांगा जातली आनी हेचे खातीर जी गोंयची टीम जी आसा ही बॉयज आनीक गर्ल्स हितून भितर 3 जाण बॉयज खेळटले आनीक 4 जाण आसा ती गर्ल्स खेळटली म्हणून तांकां म्हणले कडेन आसा मिक्स नेटबॉल चॅम्पियनशीप म्हणून आनी ही जी आसा ही बेंगलोर जातली आनी आतां पळोवया आमची जी गोंयची टीम जी आसा ही कितली म्हणल्यार मेडल हाडटा ती आनी कितली चॅम्पियनशीप आपल्याल्या हातीन घेता ती कित्याक स्पोर्ट्सा खातीर गोंया साकून भरपूर वाव मेळ्ळे कडेन आसा आनी स्पोर्ट्स हो जायो आनी ह्या स्पोर्ट्साचेर भुरग्यांचें जें हें आसा कॅरियर आसा हें मुखार घडटा कित्याक सरकारान जाय तिच्यो स्किमी आसात आनी ज्यो सर्वीस आसात ह्या स्पोर्ट्समॅनाक दवरले कडेन आसा आनी हेचोच फायदो ह्या भुरग्यांनी घेवचो आनी मेळटलो म्हण आशी करता। आज आमी बेंगलोराक वतात फर्स्ट मिक्स नेटबॉल आसा नॅशनल फर्स्ट स्टार्ट केल्लें आनी आमी वतात नॅशनल गेम्स आमकां प्रायज मेळ्ळे कारणान आमकां खूब बरो आसा आमकां मेडल घेवन येवपाक चान्स आसा। जर हे खंय खंय तुमी मॅच जिखले कडेन आसा हेचे पयलीं हेच्या खातीर आमी आप टू क्वॉर्टर फायनल वचूंक पावताले पूण खुबशे नॅशनल गेम्साक आमकां मेडल मेळ्ळें आमकां खूब चड आसा आनी आमी ट्राय करता। नॅशनल गेमी कशें हें केलें तुमी नॅशनल गेम्साक फकत मिक्स नेटबॉल नाशिल्ली ही फाटी नवीनच इंट्रोड्यूस केल्ली आसा नॅशनल गेम्स मिक्साची तितूंत 3 जाण चेडे आसता आनी 4 जाण चेडवां आसता आनी नवी गेम जाल्ले कारणान आमकां चान्सीस चड आसता। हांगा ग्रावंडाचे कशें आसा तुमी नेटबॉलाचे आमी हांगा आउटडोर प्रॅक्टीस करताले आतां थंय आमकां एक्झॅक्टली खबर ना कितें इनडोर अशें म्हणटात म्हाका दिसता तितलें डिफरंट जावचें ना कित्याक आमकां नॅशनल गेम्सा इनडोराची प्रॅक्टीस केल्ली आसा। टिमी कितली जाण आसा तुमगे आतां आमी सद्याक 11 जाण वतात गर्ल्स एंड बॉयज गोवा 365 खातीर रमेश नाईक रावत, समरिता खणगांवकार आनी मुजेफ शेख।